नमस्कार येवकार। आयज मखराचो 9वो दीस। गोयचे मखर एक दैवी परंपरा या माळेन आयज आमी तुमच्या मुखार घेऊन आयिल्ली आसा फातर्पेचे श्री शांतादुर्गा कुंकळकारणी हांचो मखर। चला तर या मखरा विशीं अधिक जाणून घेऊया। सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। श्री देवी शांतादुर्गा कुंकळीकरीण संस्थान फातर्पा ह्या आमच्या देवीचो जो कितें वार्षिक नवरात्र उत्सव आसा हेचे बद्दल थोडीशी माहिती दिता। आश्विन शुद्ध प्रतिपदा ह्या दिसाक देवीचे नवरात्र उत्सव आमचो सुरवात जाता, जो जगभर त्याच दिसा सुरवात जाता। आणि विशेष करून सांगपाचें म्हणजे आमचें देवस्थान जें आसा शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवस्थान, ह्या देवस्थाना भितर हो जो नवरात्राचो उत्सव आसा हो दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाक दिल्लो आसा, म्हणजे ते तो साजरो करतात। सो तेंच्यांतलो जो कोण यजमान जो कोण तेणी ठरयल्लो आसता तो प्रतिपदे दिसाक सकाळीं अभिशेकाक येता आनी सकाळीं होम करून शुद्धी करून आमी घटस्थापना तेंच्या हातींतल्यान करतात। ताजे नंतर चतुर्थी पर्यंत सकाळींचो असोच कार्यक्रम आसता, यजमाना कडल्यान देवीचो महाअभिषेक। आणि विशेष करून पंचमीच्या दिसाक जी आश्विन शुद्ध पंचमी आसा ही देवीची तिथी म्हणून मानली वता। आमच्या देवीचे जे कितें मुख्य उत्सव आसात, म्हणजे वर्सभर खूब उत्सव चलतात, पूण आमची जी देवी मुख्य देवी आसा ही जी तुमकां दिसता ही देवी वर्सांतल्यान 3च वेळा भायर सरता। एक आतां दसऱ्या कडेन, दुसरी जात्रेक आणि तिसरी आमच्या रंगपंचमी छत्र्यां कडेन। ह्यो तिनूय तिथी जर तुमी पळयल्यो जाल्यार ह्यो पंचमी आसात, कारण देवीची तिथी ही पंचमी म्हणून आसा। आमचे देवीचे मकर आसा, मकर न्हू आमची जात्रा ती पंचमी स्टार्ट, आमची होली रंगपंचमी ती पंचमी स्टार्ट आनी आमचे मकरस्तव पळय जाता वो आतां नवरात्रांक आमचे पंचमीच्यान स्टार्ट। आमचे 3 हें आसताय ते सगळे पंचमीच आमचे स्टार्ट जाता। कुंकळकान्नीचे श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणीचे पंचमीच्यान स्टार्ट। देवी पुर्तुगेजा टायमाक जेन्ना बाटाबाटी जाली त्या वेळार ती देवी थंयच्यान उठून ह्या 12 गांवकारांनी हांगा हाडली आनी हांगा तिची स्थापना जाली। तेजे नंतर हांगा तिजो उत्सव म्हणजे दर पंचमीक खंयचोय उत्सव करतालो जाल्यार पंचमीन सुरू। म्हाल गांवकाराच्या वतीन सांगता की आमी 12 वांगडी आमी हांगा 12 वांगडी येयले शिवाय कसलो उत्सव करनात। आनी समज एखादे वेळेर एक कोणी जालो आसलो जाल्यार तेजो वेगळो शिस्तूद म्हूण आसता, ताका हाडून आमी ते 12 व्हरून ती सगळी जे पळय जे विधी विधान पळय आसा ते आमी करून घेतात। आनी हें आमचें पयलीं साकून तशें आसा की ही पंचायतन देवता आमची शांतादुर्गा खंडराय, सतपुरीस, सिद्धपुरीस आनी कळपुरीस। आनी तसोच तो आमचो आकार उदेंगी आनी सिद्धा खेत्री पूर्वा खेत्री अशें करून ही आमची पंचायतन देवता ह्या कुंकळकारांची शांतादुर्गे ह्या स्थानाक फातर्पे ह्या गांवां आमगेले वसयल्ले आसा। तेन्ना हेजे कृपेन आमकां सगळ्यांक सगळें आमचें बरें बरें जाल्लें आसा। आनी ह्या भेटेक नाना प्रकारचे नाना कडेन साकून लोक देशा विदेशा साकून लोक येतात। आमची पयलीं 8क आमी जाल्यार 12 गांवकार येताले, 12 वांगड आसाय आमचे देवीचे, 12 वांगड भितर येताले देवळांक आनी देवीक देवळांतल्यान भायर हाडटाले आनी मकरां बसयताले। 8 स्टार्ट करताले, ताजे नंतर मकर सजयताले फुलांनी आनीक मागीर गांवकार घरां वचून लोकांक जेवणाची तयारी करताले। 8:30 जेवण स्टार्ट करताले, परत 8:30 जेवण कंटिन्यू चालू आसतलें। परत 9:40 गांवकार परत देवळां येताले आनी देवीची मकरा सजून तेची आरती कोमेज करताले। 10:30 म्हळ्यार तेची समाप्ती करताले आरती घेवन। नवरात्रां खास म्हणजे देवीचो अवतार न्हू तो तरेवार ओन आतां पळय 11 माळयो म्हळ्यार बरें आमची संस्कृती बरें, आमची हें आरोग्या बद्दल सगळे कामां बरें। पूण देवीचो एक दीस वाडलो नाल्यार 9च येता पळय 11 माळयो म्हळ्यार 14 वर्सांनी येयले 11 माळयो। आमकां बरें देवीची तितली भक्ती वाडली। पंचमीकच आमचे सगळे मुख्य उत्सव सुरवात जातात,
पंचमी दिसा सांजचे आमच्या देवस्थानाचे जे 12 वांगडी आसात हे वांगडी आयले नंतर इशारत जाता आणि देवीची मूर्ती आमी मखरांत हाडून बसयतात आणि पंचमी पासून नवमी पर्यंत मखराचो उत्सव सांजचो आमी साजरो केल्लो वता. दसऱ्या दिसाक सांजचे सादारण 3:30-4 वरांचेर जशे आमचे वांगडी आयले की परत इशारत जाता. पुराण वगैरे वाचल्या नंतर आमी देवीचे हांगा वयरच पेड आसा थंय देवीची पालखी सिमोल्लंघन करता. थंय मागीर पुजा विधी, देवीची पंचोपचार पुजा आणि सोन्याचें म्हणजे आपट्याच्या पानाचें आदान प्रदान केल्लें वता. थंय देवीची भेट घेवपाक लोक येतात. तें जालें की परत देवी जेन्ना देवळां भितर पावली की ताजे नंतर कौल जो दिल्लो वता. खूब कडेन हो वेगळ्या उत्सवाचेर दितात. आमच्या देवीचो जो कौल आसा हो दसऱ्याच्या दिसा आमी दितात. आतां जात्रा तिजी जी आसता ती पौष शुद्ध पंचमी ते दिवच्यान जात्रा सुरू. पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी दिसाक तिजो मोठो रथ. तेजे पयलीं सद्दां रथ आसता, पालखी आसता, तशें चालू आसता. परत शिगमो, गुलाल, तेन्ना तो गुलाल जो आसता तो हांगच्यान देवी सकाळीं फुडें होळी जाता. होळी जाली की हांगच्यान दनपारां एकाक सगळे जेवन बिवन भक्त आसतात ते सगळे तिका घेवन कुंकळी वतात. कुंकळी वता आसतना ती इतली धांवता की कोणाक कळना ती चलता काय कितें म्हणून. इतली बेगीन कुंकळी पावता. परत थंयच्यान ती येता आसतना तिचें मुख्य स्थान आसा तळये भाट. थंयच्यान ती भायर सरतकीर येवपाक तिका खूब वेळ लागता आनी ती हांगा 10 वरां ती पावता. आमची कुंकळकाळ म्हणजे कुंकळे गांवांतली ती देवी. ही फातर्प्या तिजो गांव. शांतारी दोगी भयणी त्यो. ती तिची फुडें आयली हांगा. तूं मागणेन मोठी जा म्हणून. ती चडशी मागणेन ती गेली. आमी भुरगीं तिची मागणी चड ही कुंकळखान्याची. चडान चड ही चड मागता. ती बॉम्बेन शिमी भायर वचून मागता आनी तिगे बाळाक येवंकूच जाय हांगा. येयन जाल्यार न्हू खूब त्रास जाता. 1 वर्सा येयना 2री वर्सा पूण ती पोड पावोवपाकच जाय. म्हणचे आमी आनी कित्याक वचूं, कित्याक अशें म्हणपाचें ना. इतले त्रास जाता तुका सांगपा न्हू. तुगे धंदो पूण जावपा ना. हिगे मागणे तर पोड बी दिना जाल्यार. इतले तिगे चमत्कार आसा आमच्या आईचो. आमगेले कुलदेवत न्ही हे मूळ न्ही आमगेले हे आशेल खातीर आमी आसात. नाजाल्यार आमगेले कसले चलनाच. आनी प्रति 1 वर्सा एक पण ते आमी येवन वतातच हांगा. नाजाल्यार हांगा येवचें जाल्यार आमकां कसले तरी प्रॉब्लम येना येता. तेजे खातीर आमी केन्ना वर्सा एक पण ते हांगा येवन घेवन तेका हूट दिन घेवन वयचें आमगेलें कर्तव्य आसता तें. आतां कशें आसा फुडल्या वर्साक अदीक म्हयनो येवपाचो आसा. फुडल्या वर्सा अदीक म्हयनो येतलो. प्रत्येक 3 वर्सांनी हो अदीक म्हयनो येता. सो खंयचो अदीक म्हयनो म्हणजे खंयचो म्हयनो अदीक जाता त्या प्रमाणे हे नवरात्राचे उत्सवाचे दीस सुद्दां वयर सकयल जातात. आतां खूब जाण म्हणटात की 40-41 वर्सां पयलीं आश्वीन म्हयन्यांतले एक दीस चड आयिल्लो ताजे नंतर आतां आयला. सो अशें सादारण रँडम जायत रावतलें. सो आतां हें आयलां विशेश कांय उत्सव आसनात. म्हणजे जशें चलता तशेंच. फक्त मखर जी 5 राती आसतात त्यो 6 राती आसतात अशें. आनी प्रत्येक आयताराक आमी हे बरे भशेन ही रंगपुजा सांगपा म्हणल्यार करून तीर्थ प्रसाद आरती महाप्रसाद लोकांक दितात. आनी प्रत्येक आयताराक दनपारचे आमी महाप्रसाद दितात. ताका लिमीट नासता. आनी ताजे साठी आमचे गांवचे गांवकार किंवा म्हणा कोणी आमचे सवंगाडी ते मदत करतात. आनी लोक हांगा तृप्त जावन वयतात. आनीक परत आनी 4 लोकांक सांगतात की हांगा अशें बरें जाता तशें हें जाता तें करता. आनी हो प्रसाद पळय आसा तो आमी सांगपा म्हणल्यार चडसो सारको फ्री हें करतात. आनीक अशें जाता की अशे चमत्कार लोकांच्या नजरेक हाडून दिता देवी की तांकां हांगा येवन एक मागणी केली किंवा कितें एक नवस केलो तो
पूर्ण जावन आनी आनंदान त्या भुरग्या बाळाक किंवा आनी तेंची कितें नोकरी वेवसाय कितें पूर्ण जाल्ल्या कोतान ती हांगा येवन परत देवी महामाय शांतादुर्गे फुडें येवन तेची भक्ती हें करता. आनी हांगा गडगडो बाकीच्या जात्रांनी गडगड बी जाता पळय, खेळ इस्पिकान जाता, हांगा जायना. हांगा जावपाक कोताय ना. एक फावट जालो, एक खेळ्ळे, पयशे गेले, तो मागीर जीव दिवपाक गेलो गळफाची. देवीच रूपान रूप देवीचे रूप घेवन देव मनशा रूपान गेली देवी. आनी ते गडगडकरान तुगे कितले पयशे ते सांग म्हणून आपल्याक अमके पयशे सांगले ताणें. तितले पयशे घालून तितले पेट्रोल मास घेवन धाडले आसा तेंच्यांनी. इतले आमच्या आई चमत्कार. जाता कितें, एक तुजे सारके मनीस खंय कामां वचपाचें जालें, तेजें काम जायना, कित्याक जायना ह्या खातीर तिका येवन मुद्दाम कौल लायतात आनी ते विचारतात की आपल्या कामा बद्दल कितें अडचणी येतात. तेन्ना ती सांगता की तुजें कितेंय तरी देवी कडेन रागणें पडटा, म्हणजे कितें मागणें दिवपाचें उरता, जावं तुवें सांगून घेतलें कामा बद्दल जाल्यार तें कितें दिवपाचें उरता, अशें ती सपनां वचून सांगता. म्हणून लोक कितें जातात, हांगा येतात विचारपाक, हांगा कौल लायतात. ॲक्च्युली आमगेले हिंदू धर्म भितर हे म्हत्व येवच्याकच आहे. हिंदूत्व आमी राखून घेवचें जाय. तेजे खातीर हे गणपती फेस्टिवल दिपावळी जावं म्हणटा न्ही, एक हिंदू आनी सगळे देवता आतां आमगेले पळय होन्नावर भितर बी करिकाना परमेश्वरी आमी वतात. आमी दर वर्साक येतात एक पंथी. हे दसऱ्या टायमार येवन घेवन थंग सगळे कडेन हूट बंद घेवन वतात आमी. हांव तर बॉम्बेच्यान येतात. आमी हुबळी भितर आमगेले बिजनेस बी आसा. आमी बॉम्बे भितर बी इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर आसा. हांव बॉम्बे भितरच्यान आमी प्रति वर्साक येवन घेवन हुबळी येवन घेवन हांगच्यान गाडी घेवन घेवन आमी सगळे एक पंथी कन वतात. संप जाल्लो गाडयांचो, जात्रा बंद जाली, लोक कोणूच ना. आनी हांव चलोन येयला, भुरगेपणा खबर आतां म्हाजी, चलोन येयलें हांव. जात्रे लोकूच ना, पूण देवीन कशी जात्रा करची सगळ्या जात्रा हाडले आपूण. जात्रा एका दिसा सगळे भरपूर लोक जालो. अशें आमच्या आईची चमत्कार आसो. बरी कडक देवी, थापट मारून उठयतली. हांगा फकाणां बी कोता आनी मातशें मस्कऱ्यां गर्वान म्हण चलपाना आई फुडें. मान सकून घालून चलता तितली तुगे बरें जाता. आपूण व्हडलो तूं व्हडलो म्हण हांगा चलपाना आईचे फुडें. इतली आईची पावर आसा. म्हाका तरी दिसता आमी तिजेरच. हांगा हिंदू येता, क्रिश्चन येता, जावं मुस्लीम येता, अशे सगळे तरेचे लोक येतात. गोंया भायले लोक येतात, कर्नाटका येता, महाराष्ट्राचे येता आनी गोंयचेय सगळे. नॉर्थाचे चड येता लोक, नॉर्थ आनी सावथाक ते लोक, नॉर्थाचे खूब लोक येता हिंगा. आमी बॉम्बेच्यान येयले, जे चारकोपच्यान. आमगेले एक कुलदेवत आसा कुंकळी महामाय. आमी दर वर्साक एक नवरात्रीक येवन वतात. आनी आमी पयले इडगुंजे वतात, तेजे नंतर थंगच्यान करिकाळा परमेश्वरी होन्नावर थंग वचून हांगा येवन घेवन तशें आमी बॉम्बे वतात हूट बंद घेवन. विशेष म्हणजे तुम्ही पळयल्लें आसतलें, विशेष करून सांगपाचें म्हणजे अशें की सगळ्यांनी देवीचें आमचें रूप पळयल्लेंच आसा किंवा देवी पळयल्ली आसा. जी उत्सवाची मुर्ती आसा ही तुमकां वर्सभर मुख्य मुर्ती सकल आसा आनी उत्सवाची ही उब्या स्थिती भितर दिसतली. आनी नवरात्रांतले 90 दीस तुमी मुद्दम पळोवचें ही मुख्य म्हणजे आमची जी उत्सवाची मुर्तीची देवी आसा ही बसलेल्या स्थिती भितर दिसतली. बाकीचे वर्सभर ती उब्या स्थिती भितर आसता. नवरात्रांतले 9 दीस ती बसलेल्या स्थिती भितर सगळ्या लोकांक आशिर्वाद दिता. श्री शांतादुर्गेचे आशिर्वाद सगळ्या तिच्या भक्तांक गोंयच्या लोकांक मेळचे अशी तिजे कडेन प्रार्थना. नमस्कार. तर आयज आमी पयले फातर्पेच्या श्री शांतादुर्गा कुंकळकारणीचे मखर. फाल्यां मकराचो निमणो दीस. तर अशेंच आमी तुमच्या मुखार आनी एक मखर घेवन येतली फाल्यां. तो मेरेन पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.